सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव दिता आनी आयज सेमीस भेटयता ते आपल्या 2 दिसां निमतीन देवाक दिन वासून भेटयता सेबास्टियान डायस तशें हे मिसान मागूंक लायला ओतम्या दोमिंग फेर्नांडीसाचे पासून आनी आपल्याचो वाडदीस म्हणून देवाक दिन वाजता जुजे सिक्वेरा आमच्यो गुरसो आमची मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगडासरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासान मोडले ना तुजे खातीर मागतलो पिडीन कोश्टवतल्यांक मतीन धरून आमची चोणेकल्याची गरज देवा मुखार धरून ही मिसाची भेट भेटुया कोरोना महामारेक लागून मरून गेल्ल्यांक स्वर्गीचें सूख पिडीन आसलेल्यांक पेकोवणी काळजा मोदीन भिरांत घेवन जे येतल्यांक दुनिया देवाचें बरेंपण आमकां देवान बरेंपण दिलां देवाचे उपकार आठोवया आनी देवाचे उपकार आठोवन हे मिसाच्या बलिदानान वांटोवन दिया आयज पयली सुवातेर आमी देवाक दिन वाचुया आमच्या गोंयच्या पुताक आल्ताराचो मान वो सांताचो मान फावो केलो आनी ताका सांताचो मान फावो केलो तेन्ना आमकां गोंयकारांक अभिमान आमचो एक गोंयचोच पूत जाची आमी मोजत मागूंक येता जाची आमी देख घेवं येता ताचें जी पुण्यवत जिवीत ताचें नियाळ करून ताणें जेजूचो पाटलाव केलो आनी जेजूक सदांच चिटकून रावलो तसोय आमकांय उत्तेजन आनी आदार तो फावो जावं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज आख्खी पवित्र सभा कुशालकायेच्या उमाण्यांनी भरून त्रिएक देवाक वाखाणटा कित्याक आयज आमच्या गोंयच्या महादोन प्रांताच्या आस्काराची सांत जुजे वाजाची दोबाची परब आमी समोरता आमचे शिरराव एक गोवली वर्साचो हो विशय मनांत धरून आयज केरीत बावटाचे समोरणेक विचून काडला तो विशय तुका जेजू कोलायेन अणभवूंक सांत जुजे वाजाचे देखीन उर्बेवून गोवाय जावूं आमचे शिरराव सांत जुजे वाजान जेजूक वळखलो कोलायेन ताका अणभवलो आपल्या बागिवोन जिवितांतल्यान हो मेळ्ळलो अणभव जियेलो दुसऱ्यांकूय तो वांटलो आनी हे तरेन जेजूचो उर्बेवून गोवाय जालो हेच जेजूक अणभवतल्या क्रिस्ती जिविताच्या गोवाय आमी जावूं हे मिसा बेटेन कुरपा मागून संतोशान ही दोबाची परब समोरगुया आनी जायते पावटी असल्या वीर भोक्त आमकां देवान दिलो आमचे भुंयेचो तरी पूण देवाची भक्ती करूंक आनी ताच्या पुण्यवंत जिवितान आमी जायते पावटी नोदो दवरूंक ना देखून देवाच्या आनी एकामेकाचें बोगसणें जोडूंक मुडया हांव पावकी सोरपत्रेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बूड अपराध ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोरपोतवेदाद देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन Christ, God, glory.
आमी तुका दिन वाचता तुझ्या दोर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा मोयमान देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तू संवसाराचे पाप काटाय आमची तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे मोयमान देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोयमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोयमान देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी प्रार्थना देवा तुझ्या आज्ञिकाक भागिवंत सुझे वाजाची देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजेच्या शिमा पर्यंत पळसाडायली तुज्या चाकरान देवाचें उतर परगोटलें आनी सर्गी सोंगल्या पासत तुजे पोरजेक तो दिश्टी दीस घाली आनी तुजे मजतीन आमच्या बाबात अदीक आनी अदीक वाडय आनी शिव वर्तमानाचे विश्वासी साक्षीदार आमकां कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सास्तांच्या सास्तां आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरेमियास हिल्कियाचो पूत याज्ञिकी घराण्यांतलो अनातोत शारांत बेंजामिनाच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसब्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें सर्वेस्परा पळय हांव उलोवंक नकळो हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायतां तितलें तांकां सांग. तांकां भियों नाका. कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें पळय म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतर. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. सगळीं म्हणुया सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. ताची संसद प्रितमेचेर बोडलीच जायत भितरली. प्रामाणीक मनशाची संसद सुदोयी. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. ताच्या घरांत दोन आनी गिरेस्तकाय ताचें प्रामाणीकपण सासणाक तगतलें. बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो परजळटा. कित्याक तो कोणवाळो दोयाळ काळजाचो आनी सुगुणी. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रामाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना. ताचो उडगास तगतलो निते काळी. जबाब. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस बागी. भागिवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव
सगल्यांचो गुलाम जाला. जुदेवांक जोडून घेवंक जुदेवां बरोबर हांव जुदेव जालो. समृद्धीकाल आसलोल्यांक जोडून घेवंक जरूय हांव समृद्धीकाल ना, तरूय समृद्धीकाल आसलोले पोरी जालो. तशेंच समृद्धी विरेत आसात तांकां जोडून घेवंक जोरी हांव समृद्धी विरेत ना आनी क्रिस्ताचे समृद्धीकाल आसा तरी समृद्धी विरेत आसलोले पोरी जालो. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोत जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव कोत्तां. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. Soy solves morat, soy. Soy solves morat, soy. Soy solves morat, soy solves morat, soy solves morat, soy. निती खातीर जीं कोण सोंसतात तीं कोरेंच बागी. सोर्गींचें राज कोरेंच तांचें. Soy solves morat, soy. Soy solves morat, soy. Soy solves morat, soy solves morat, soy solves morat, soy. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. सुमयान आनीक बिया चणाक नेबले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरान आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें ताका म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकेच्या दोनया लागीं लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लाणग्या मोदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटा म्हूण जाणो जायात. चोतराय दवरात. बोक्षें ओबुती ओवाणू व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात. खंयच्याय एका घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणा. शांती फावो आसलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरान रावन तांगेर आसा तें खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घरान गोरी भोवूं नाकात आनी खंयच्या एका नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसल्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, आयज गोंयच्या पुताची परब संभरमतना गोंयच्यो वस्तू घेवन नियाड करया. हालो पात्रांव, ओय पात्रांव, ना पात्रांव. मॅडम, ही उतरां म्हूट आयकोत री गोंयकारांक कितें बगता. कांय बगना. केसो हातरा काडा रे. मुठाय 2 भूज माश्या वयर चटाय म्हणून चटोली. बरें, हीच वस्तू जी गोंयकारांक हालो पात्रांव कोण म्हणपा नासलो, जो तर गोंयकार दुसऱ्याक खंयच्याय जात चोवपाना, धर्म चोवपाना, गुरजेक सांपडलेल्याक आदार दिवपाक मुखार सतलो काय सरपाना. सोना हें कितें रे तुमी स्वताय. आतां हीच वस्त जुजेबाजाच्या जिवितान पळया. ल्हान भुरगो आसलो तेन्ना
आपल्याक जेवण जे वाडटालो तें तो गरिबांक वो बिकेक कोणी भोंवतात तांकां दितालो. आपल्याचे उस्क्यान तो बोल्लोलो जावं ओत्मीकतायेनूय, कित्याक ल्हान भुरग्यांक दोतोनी शिकयतालो. आपल्याच्या जिवितांतसान तो ल्हान ल्हान वस्तू घेवंक शिकलो. ताणें एक वस्त श्रीलंकेन गोंयची व्हेली आनी ती जाल्यार एका गरिबान दिल्ली. कितें वयली तेणें? तेगे जिवीत जाण जाल्यार सांगतली. दांड कित्याक वयलो? चलो जायनासलोलें? दांड वयलो तो सारको. कित्याक वयलो तो दांडो? कितें? त्या दांड्यान लिपोवन सांतीस साक्रामेंत दवरतालो, पार्तिकुलां दवरतालो. आपुणूय जेजूक शेवतालो आनी जो भावार्था जिवंक दुसऱ्यांकूय आदार करतालो. ह्या खातीर त्याच जुसेबाजाक म्हणूंक पडलो वय पात्रांव. तूं दाखयता तो जेजू मानून घेता पात्रांव, पूण जुसेबाज गोरवान फुलोवंक ना. ह्या खातीर ताची मुर्ती पळयतना ताका भिस्म जावंक दिलें. पूण भिस्म जावंक ताणें म्हणलें म्हाका तो भिस्माचो मान नाका. भिस्मा त्याच्या बरोबर एक कुरीस हाडलो, कुरीस दी म्हाका. आनी ह्याच खातीर ल्हानपणान पात्रांव जालो. ल्हानपणान बरेपण जिवंक शिकलो. ल्हानविकतायेन जेजूचो प्रचार करूंक तो पावलो. दुसरी वस्त जी आमच्या एका गोंयकाराक गोंयकार म्हणून ओळखूं येता तो ही. तो म्हणटा सगळे भाशांनी रिफायंड म्हणजे बिस्तोच आलतूर फालतूर वस्तू मानून घेवचो ना. कोणाकूय तर कितें तर सारकें ना तें सारकें ना म्हणून सांगतलो. दुसऱ्यांचे गरजेक आपूण पयलो मुखार सरतलो. ही जुजेबाजाच्या जिवितान पळयता. आनी जुजेबाजाच्या जिवितान पळयतना दुसऱ्यांक कामाक लावचे सुवातेर आपूण पयलो लागलो. श्रीलंकेची गरज वडकून ताणें आपल्या वडिलांक सांगलें. पूण वडिलान म्हणलें कानारा वच. कानारा गेलो आनी कानारा वचून थंय देवाचें बरेंपण केलें. थंय देवाचें बरेंपण पाद्रुआदोन प्रोपागांदाच्या मदें झूज पेटलोलें तेणें समाधान केल्या उपरांत परत सैग मेळ्ळो तेन्ना श्रीलंकेन पावलो. आनी श्रीलंकेन पावलो तेन्ना एक फावटी हांव वास्को वावर करतालो तेन्ना सांकवाड गेल्लो. आनी सांकवाड गेल्लो तेन्ना जायतो लोक थंयसर श्रायना लागीं नासलो. फादरा लागीं विचारलें, फादर कोण पिलग्रिमेजीक येयला? आनी ताणें म्हणलें वय श्रीलंकेनसान येयला. जाल्यार एक वस्त विचारता, जोक्मी गोसाल्वीस हे वळखताय तुमी? आनी कोण मो सायबा? कोणा नांव घेयल मो सायबा? जुजेबाजा बरोबर श्रीलंकेन गेलो तेजेकल्या नांव जोक्मी गोसाल्वीस. खबर देखून ना. गोंयच्या पुतान केलो वस्तो देखून खबर ना. दादी चाळोवपाक लागता. आनी एक बागेवन मेळपा आहा आमकां. कोण तो? ना जावं सायबा पाद आग्नेल. आतां मानेवंत पाद आग्नेल म्हणटाय तेका. कित्याक? एक पावंडो चोडो ऑलरेडी वेंद्रेबल म्हणटाय तो चोडो. आतां भक्तिवंताचो पावंडो चोडपा आहा. हे आमगे गोंयचे पूत आहा तेंकां केन्नाय मागताय काय? तेंचे जिवीत केन्नाय नियाळटाय काय? तेंगे जिवितां भक्ती चोडयताय काय? हांवें हेका लागून म्हणलें जुजेबाजा एक स्टॅच्यू तरी तुमगे आल्तारार दवरचो मो. दवरल काय? ना जाल्यार दुसऱ्या सांतां स्टॅच्यू दवरलो नाय काय? ते कित्याक दवरले? तेंगे जिवीत तरी जाणें. आतां आमगे गोंयचो पूत जेणे वस्तू केल्यो त्यो ऑर्गनायज करून गोंयकार बरे भाशेन जाणाय तेणें केल्यो वस्तू.
मीस केश भाशेन जाताले पळय 50-60 वर्सां हाटल्या वता खूंय जाताले मीस थिंग शर्माव जातालो मीस खूंय जाताले हांव फाट कोतालो त्या आल्ताराचो आहा आमगेलो त्या आल्ताराचेर रावन मीस कोताले हिंग रावता आहले सोंपेपणां मेळ्ळी आतां हांव मीस कोत्तें खंयचे भाशेन कोता रोमी भाशेन कोता न्हू रोमी भाशेन कोना हांव रोमी भाशेन खंयचे कोता रोमी भाशेन केल्यार लातीन कोता आसलो कोंकणी भाशेन कोता सोजमोता आनी ह्यो वस्तू सोजमूंक देशी भाशेन सोजमूंक हो आमचो गोंयचो पूत जुजेबाज वावरलो सिनाली भाशेन ताणें पवित्र पुस्तकाचो अणकार केलो आनी केदो केलो जेली भितर पडले तेन्ना केलो वेळाचो बरो फायदो काडलो वेळाचो बरो फायदो काडलो तेन्ना आमकां कितें म्हणटाय गोंयकारांक सुसेगाद गोंयकार म्हणटाय काय म्हणय म्हूण सुसेगाद गोंयकार म्हणटरी तो सुसेगाद गोंयकार आहा तो एक पाटी उठोल जाल्यार सुसेगाद गोंयकार उरता उरना तो आपल्याचे मूड आनी ताड सोदून येता आनी मूड आनी ताड सोदून येता तेन्ना जुजेबाजान केलो वस लोकांक बरेपण दिवपाक तरेकवार बेस घेवन गेलो तरेकवार बेस घेवन लोकांक सोदी गेलो तिसरी वस गोंयकार कोता ती आनी गोंयच्या बरेपणा पासत आमी वळखता ते कोणूय जावं खंयचोय जावं इचाल जाल्यार सारकी दिशा दाखयतले इचाल जाल्यार सारके वाट दाखयतले आनी जुजेबाजान वाट जेजूशीन दाखयली सर्गीचे आवयक सांगाती घेवन मारयेचो गुलाम जावन आनी जेजूची वाट तर ताणें सोरोड तर आमकां दाखयली जाल्यार हो गोंयचो पूत मारयेच्या गुलाम म्हणून ओ मारयेचो गुलाम म्हणून ताणें प्रचार केलो आनी चीट देखून बरयली आमकां आनी आमच्या कॉपेलान ही मारयेकूय आमी वाकाणटाव ती आमच्या आस्कारीन ह्या कॉपेलाची आतां हे कॉपेलान कडेक आमी कार सायबीण म्हूण तिका पाचारतलो आतां सायबिणीचो असो गुलाम कित्याक जालो काय तो जाण आसलो जेजूशीन वचपाची वाट मुश्कील जेजू दाखयता ती वाट मुश्कील पूण जेजूनूच आमकां एक शाळे आदार दिल्लो आसा ही मुश्कील वाटेन चलोवंक जेजूनूच आमकां एक मुश्कील वाटेन चलोवंक एक सांगाती दिला म्हूण जाण आसलो आनी तिणें जेजूक सांगात दिलो तसो जुजेबा जाण आसलो आपल्याकूय ही आमची सर्गीची आवय सांगात दितली म्हूण तिच्या आस्पावान चल्लो मुश्कील जालें कित्याक ताच्या दुस्मानान ताका परत जेलीन घालूंक चयताले ताका जिवेशें मारूंक चयताले ओशाची पिडा सोडली ह्या सगळ्यान जेजूचें बरेपण तो जियेलो आनी आपुणूच जिवन दुसऱ्यांकूय दिलें आनी दुसऱ्यांक जिवंक हेच आमचे सर्गीचे आवयच्या सांगाताक गेलो जो कोण ही आमचे सर्गीच्या आवयच्या सांगाताक रावता तिका सांगात घेवन चलता तो केन्नाच सांडचो ना जुजेबा सांडूंक ना ह्या म्हज्या गोंयच्या भावान ह्या म्हज्या गोंयच्या पुतान जायत्यो बऱ्यो वस्तू केल्यो आयज अभिमान म्हाका पूण अभिमानान ताचें जिवीत नियाळटा काय अभिमानान ताचें जिवीत आनीक शिकलां काय अभिमानान ताणें केल्यो तसल्यो वस्तू करूंक म्हाकाय उमेद आसा काय उबी रावया सतमानता देवाक सोरपोदविदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो आंकवार मारयेतान जल्मलो पोंस पिलाता काळ ताणी कोस सोंसले ताका क्रुसार चोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो
स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तां जिवे आनी मेल्यांची मुनसबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकताक पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी पाद्रीनी आनी मोठवाशांनी जेजूचो खोल अनुभव घेवंक आनी त्या अनुभवांतल्यान तांणी आपले पोरजेची सेवा करून जेजूचे उर्बेवंत गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी पोरजेची सेवा करतना धर्मा विशीं कसल्योच आडकुली घालिना जावंक पूण सगल्यांक आपलो धर्म पाळूंक सोंपेपणान दिल्यार पुरो म्हूण मागता. गोंयांत विधानसभेच्या वेंचणुकेंतल्यान बरो आनी नितळ सरकार आमकां फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. सांत जुजेवाज आमचे दिवसिजेच्या आस्काराची दोबाजीक परब आयज पाळटना ताचे मजतीन आमचे दिवसिजेचेर भरपूर बापाचो आशिर्वाद दिवंक आनी ह्या गवळीक वर्साचो विशय आमचेशी राव मनांत घडोवन जेजूकूच आमचे मोदें दवरून ही दिवसीज भावार्थाचो आनी मोगाचो उर्बेभरीत समुदाय जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. जुजेवाजाक 7 म्हूण परगोटल्यार 8 वर्सां भरतात. दिनवाशी काळजान दिवसिजींत आनी केरीत भाशेन सांकवाळे सांतुरींत चलतले आत्मीक कार्यावळी वरवीं ताचे देवसावन चडत वाडत वचूं म्हूण मागतना मान्यवंत पाद्र आग्नेलाक आमच्या गोंयच्या पुताकूय बेगीनूच सांताचो मान फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणी करता तुका. बाबा ह्या आमच्या गोंयच्या पुता खातीर आमी तुका दिनवासतना आमकां तूं आयती कर. ताचे पुण्यवंत जिविताची देख घेवन दर दिसा आनी दर घडयेक आमकां तो आदार आनी मोजत फावो करूं. तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन आमेन. मोच्या बापू भयणीनो हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. बोमोगळ बापा
बागिवन जुजे बाजाचे परबे दिसा तुका ह्या वेदी भोंवतणी आमी हें बलिदान समर्पिता. आमच्या सोमया जेजूच्या कोश्टा मोन्नाचो समारंभ ताच्या बरोबर आमी तुका मानता तसली बली जावच्या त्याच सोमया जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां दिसान दीस जिणेन आनी कोश्टा मोन्नान तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवच्याक आनी ताचे सारकी जावंक आमकां कुरपा दी. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनांच्या देवा सोर कड्यान सोताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाजा तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां दिता. ताची शिकोण आमची गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतान भक्तां सांगती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मोरान सत्संगवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस कियात आनी कायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस कियात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो कूड. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनो जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत चवथेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोलेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोचेवणपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे शाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माये सांगती तिचो पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत दोर्बल
भाग्यवंतूचे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासणां आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून आनी आमच्या गोंयच्या पुताकूय आज मान दितना त्याच जेजून शिकवलें प्रार्थन बावार्थान उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंश म्हणत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोन दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तूं एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा कोरो बावाट पोरगोटूंक भाग्यवन जुजे वाजान तांबोन आसतना कोश्टां वरवीं आपलो जीव जोरिलो. ताचे परबे दिसा आमी घेतला त्या देवीक जेवणाच्या बोडान आमकां त्याच बावार्थान तीर कर आनी उतरान तशें करनानी तो पोरगोटू आमकां उर्बेंत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बसुया. बाबू भयणू सगळ्यांक तुमकां बागीवन जुजे वाजाची परब उनवणीत आवडयता. ह्या आमच्या गोंयच्या पुतान आमकां सुर्गीची वाट दाखयला ते वाटेन जेजूचो पाटलाव करूं सदांच नीज वाटेन चलूं तो आमकां कृपा आनी आदार दिवं. ही परबी तुमच्या घरच्यांक आमेन दिल्या म्हणून सांगात. कपेलाच्यो कोडून्यो. आयज ह्या मिसाची मांडावळ केल्या गोटणीबाट आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली सिनायबाग. ज्यांच्यांनी कालच्या दिसा घेवन कपेलाची साफाय केल्या तांकां देव बरें करूं. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ करूं कोणचें पयल्या मिसाक आनी दुसऱ्या मिसाक आनवटें
गेल्ल्या आयताराक दोरमदान जाला 11,690 रुपया. कोपेला कादा दिला एक बरो देखणार न्यू मॉन्झॉन रावपी 2,000 रुपया. एक बरो देखणार पाळडे रावपी 15,000 रुपया. एक बरो देखणार न्यू मॉन्झॉन रावपी 5,000 रुपया. एक बरो देखणार जामघाट रावपी 10,000 रुपया. तुमच्या उदारपणान देव बरी करूं. ह्या दिसांनी सायबिणीची भेट गोराब्यांक चलता आमच्या कुटुंबांनी. एक विनोनी करतलो आसलो. कुटुंबांनी सकाळच्या मिसान तर वांटो घेतलेलो आनी सांजे सायबिणीची मुर्ती घेवन उदीक तिची भोक्ती आनी जेजू सवेन बरेपण तर केल्लें जाल्यार आमकांच फायद्याचें जातलें आसलें. आमची ओत्मिकतायेन आमकां जायतें बरेपण मेळटलें आसलें. पूण कोताय ती वस कोपलां येयल्या इगोर्जें मिसा येयल्या कोरोना लागता. पूण बाजारां भोंवता आसतना कोरोना लागना. हांव नोको कोपलां तुका मास्क घालून लायताय इगोर्जें मास्क घालून लायताय म्हूण तूं कोरोना जात जाल्यार बाजारां म्हजे भाशेन मास्क घालून देखून भोंवनाय तेदो कोरोना लागना मुसता. चोय चिंतें कितें कोताय तें. 20 तारखेर सांत साबास्तांवाची परब. पळय सकाळीं 9 वाजता लेप्रोजारीन हांगासर मीस जातोलें. बाबू भयणीनो ही आमची परंपराची जागो तो लेप्रोजारी आमच्या कोपेलाक लागू जाता म्हणटच थंयसर वर्साच्या वर्साक आमी मीस करता सांत साबास्तांवाची परब करून. आतां गेल्या वर्साक तुमी जाणा थंयसर मार्कींग केलें आनी तो जागो मागीर बेश्टो रिकामो आसा म्हणून सजमतात आनी वापर करतात. आमच्यो दुर्मीक वस्तू थंयसर आसा त्यो तो आमी सांबाळना जाल्यार मेळचे ना. कांयच तर ना मिसान तरी वांटो घेयात म्हूण मागता. हांव जाणा थिंग कोण चलो न्हयतलो थिंग कोण हें करतलो मातशें त्रास कसो पडटाय. पूण त्रास कसो पडल्या तुगेलो बर्थडे काजार हे दिसांनी जायते त्रास पडटाय. सरकार सांगता हें करूं जायना तें करूं जायना हितूंतल्यान हाडूं जायना तितूंतल्यान हाडूं जायनाय तरी पूण त्रास कशें काडनाय काय आमगे समोरम करूंक. आनी मागीर ही गांवची वस्त ती आमकां आमगे पूर आदल्यांनी दिलोली ती तर बरेपणाची वस्त ती. आतां सांत साबास्तांवां कित्याक काडटाले पेस पिडा पयस करमो मागताय सांत साबास्तांवां कांतार म्हणटा आसतना हे दिसान पेस पिडा ना दिसत म्हाका. मागाय ते सातां मुखार घालून देवा कडेन मागाय. आनी 9 वाजता थंय जाल्यार सांजे 5 वाजता संवर्शें उलांडो ह्या कोपेलान मीस जातलें. आयज तरणाट्यांची जमात जातली 9:15 वाजता. आफ्रामेंत रावपी आमची भयण मारिया फेर्नांडीस तिका दुमियान म्हूण आमी वळखता. सोमारा दिसा 17वेर सकाळीं 7:30 वाजता तिच्या म्हयन्याचो उगडासाचें मीस आसा सांत आलेश फिरगोजेचेन. इगोर्जेच्यो कोडण्यो सांत आलेशाच्या हॉलाच्या फाटल्यान केटरर्सांक लागून हांगा एक स्टेर केस बांदूंक येवजिला. कित्याक केटरर्स आनी लोकूय एकूच स्टेर केस वापर करता आनी घुसपाक गोंदळ जाता. गोवन सिमेन्स एसोसिएशन कोडीत करूंक मागता की जानेराचे 26वेर सांत आलेशाच्या हॉलान सकाळीं 9 ते 1 वाजता मेडिकल कॅम्प जातले. फारीक करूंक मेडिकल दोतोरांक पडचें ना. हेर त्यो सवलती आसा त्यो घेयात. आनी उलोवली म्हायती इगोजेच्या नोटीस बोर्डाचेर घातलेली आसा. उबी रावया. बाबू भयणीनो जो कोण सांकवाड वचूंक सोदता हांव म्हणटलो आयचो दीस सोडात. कित्याक जायतो लोक मिसाच्या भोक्तीनूच जुजेबाजाच्या भोक्तीन येतलो पूण सरकाराच्या नेमा प्रमाणे सुबेजाण थंय दिनात आनी सुबेजाण गेल्ल्यांक तांकां भायर दवरल्यात. हे खातीर आयज वचनासतना ह्या दिसाक तुमच्यांनी वचूं येता. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोरपोतवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नोपयत जावंक मागणे. सर्गीच्या बाप्पा आमची काकलूत कर. स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा, सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा, तुज्या पुता जेजूच्या तुझ्या पुता जेजूच्या उमळीक रोगतान अमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा दोन काड. संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा दूर काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस उलपावून उडय. तिचो वायरस उलपावन उडय. भो काकलूतसार बापा, भो काकलूतसार बापा, कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कश्टतल्या आमच्या भावा भयणांचेर कश्टतल्या आमच्या भावा भयणांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुझी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुजे पदवेदार मोजतीन आनी तुझे पदवेदार मोसतीन हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडू. इलाज मेवला तो आमकां गुणाक पडू. पिडेस्तांक पेकोणी फावो कर. पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर. पिडेस्ताची सेवा करतल्यांची राखण कर. पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार. भाग्यवंती मारये, भाग्यवंती मारये, तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता. तुझ्या गोपांत आमी आसरो सोदता. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार. आमेन. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिराय आमकां दी. आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोजित येसा उस्तरामध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. उमे बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. Pokrzywdza, pokrzywdza, pokrzywdza,